सन्मान करपाच्या हेतून हांगा जमलेले आसा. त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांचे पयलीं हांव मनाक घालून स्वागत करता आनी आयच्या ह्या खाशेल्या दिसाची सुरवात करता. आयज आमच्या मजगती आसा पर्वरी वाठाराचो पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आनी आदलो मंत्री रोहन खंवटे. तशेंच आमकां आयज दुसरो जो मानेस्त लाभला तो म्हणजे डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय हे आमच्या मजगती आसा. तेच्या व्यतिरिक्त झेडपी पेरणें फ्रांसाचो श्री गुपेश नायक, झेडपी सुकूर पंचायतीचे श्री मिसेस वैशाली साताडेकर, पेरणें फ्रांसाचे सरपंच बाब स्वप्नील सोळंकर आनी सालवादोर कमोंदो पंचायती सरपंच बाब संदीप सालगांवकर हांगासर उपस्थिती आसा. मागता सगळ्यां कडेन तेंच्यांनी मातशें आपली आपली बसका घेवची. तशेंच आमच्या तिनाय पंचायतीचे सुकूर पंचायत, पेरणें फ्रांस आनी सालवादोर कमोंदो पंचायतीचे पंच मेंबर्स आनी उपसरपंच आसात तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी मातशें आपली बसका घेवची. मार्च म्हयन्यात जी गोवा बोर्डान हांगासर एग्जाम घेतलेली आसा आनी त्या एग्जामीन जे भुरग्यांनी बरे मार्क्स घेतले तेंचो हांगासर आमी भोवमान सुवाळो करूया. पण तेच्यात पयलीं म्हाका दिसता आयज सुंदरशी माची हांगा सजलेली आसा आनी सगळे मानेस्त आपली बसका घेतलेली आसा. तेंच्या खातीर एकदां जोरदार ताळयो मारया कारण तेंचें मनोबळ वाडटलें आनी आपल्या हांगासर बरें दिसतलें. देव बरें करूं. म्हजें नांव समीर आनी हांव पर्वरी वाठारांचोच भुरगो आसा आनी हांव तुमचो आसा आयचो मित्र जो तुमकां खुबश्यो म्हायती हांगासर दिवपाचो आसा. अशें म्हणटात की खंयच्याय बऱ्या कार्याची सुरवात जी आमी करतात ती देवाचें नांव करून घेतात आनी तशेंच आयची जी कार्यावळ आसा ती विद्येची आसा. बऱ्या भुरग्यांनी अभ्यास केलो, बरे मार्क्स मेळ्ळे म्हणून तेंचो हांगासर भोवमान सुवाळो घडयता आमी आनी ही विद्या आसा देवी सरस्वती. म्हाका दिसता कार्यावळीचेर उक्तावण करूया. मागता सगळ्या मानेस्तां कडेन की तेंच्यांनी आपल्या फुडें वचून हांगासर आयच्या ह्या सेरेमनीचें उक्तावण करचें. एक दीप प्रज्वलीत करून हांगासर आमी उक्तावण करूया. डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय 5-2 मिनटां लेट पावले आसा. म्हाका दिसता तेंच्या खातीर आमी ताळयो मारया हांगासर. एक बरें व्यक्तिमत्व. सर तुमचें स्वागत. मागता रोहनभाऊ डॉक्टर फळदेसाय आनी सगळ्या मानेस्तां कडेन तेंच्यांनी आपल्या हातीन दिवलेची पुजा करची. ताळयो वाजत रावले.
पडलेले परत एकदा सगळ्या मनेसारखे ताले बघूया. आयच्या सुवाळ्याक आमकां चीफ गेस्ट लाभलेलो आसा तो म्हणजे आमचो लाडको आमदार आणि गोंय राज्याचो आदलो रेव्हेन्यू मंत्री बाबू रोहन खंवटे यांच्या आमी हांगाचं फुलां स्वागत करूया. म्हाका स्नेहा कडेन की तांच्यांनी रोहन बाबाक फूल दिवन त्यांचो येवकार करचो. जी हस्ती आमकां आयज कीनोट स्पीकर आणि गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून लाभलेले आसा त्यांचो हांव थोडक्यान परिचय करता. ते कला आणि संस्कृतीचे दायज चलोवपी घराबार त्यांचो जन्म जाल्लो. गोंय मुक्ती संग्रामाक लागून बापूय आणि बापायलो खणखणीत गेले तेंचे. तांकां भुरगेपण खूब कश्टान गेले तेंचे. ते खरें म्हणजे पयलीं काणकोण ह्या गांवांतले श्री सदानंद विद्यालय हांगासर तेंच्यांनी माध्यमीक शिक्षण घेतलें. उपरांत तांणी चौगुले कॉलेजींत हांगासर शिक्षण घेतलें. तेच्या उपरांत शिवाजी विद्यापीठ कोल्हापूर आणि गोंय विद्यापीठांत तेंच्यांनी फुडलें शिक्षण आपलें पुराय केलें. त्याच मजगती तेंच्यांनी एक संपादकाक वृत्तपत्र प्रतिनिधी म्हणून 5 वर्सां पत्रकारिता केली. तशेंच साहित्य संगीत आणि पारंपारीक लोककला विशीं भोव आत्मीयता लाभली तांकां. तेन्ना तितूनच्यान तेंच्यांनी लेखन समालोचन आणि कला मैशनाचो खूब वावर घेतलो. पारंपारीक लोककला अभिवादन करीत तेंचे पावोवपाक निरंतर असो वावर तेंचो आसा. गोंय लोककला राष्ट्रीय आणि आंतरराष्ट्रीय पावंड्या वयले उपक्रमांत पावोवपाक तेंच्या वावराक मोलादीक तेंचो योगदान आसा. तशेंच तेंच्यांनी तेंच्या ह्या गांवकऱ्या कलाकारांक देशभर आनी विदेशांतल्या प्रतिश्ठीत प्रतिनिधीक महोत्सव वांटेकार करपा खातीर तेंची खास यत्न आसा. काणकोणचो सांस्कृतीक इतिहास ह्या विशया वयल्या संशोधना खातीर तांकां गोंय विद्यापीठान डॉक्टरेट प्रदान केल्ली आसा. आज मेरेन तांचे 7 मराठी 3 कोंकणी आणि 2 इंग्लीश पुस्तकां उजवाडाक आयल्या. आता 3 इंग्लीश आणि 2 कोंकणी पुस्तकां उजवाडाक येवपाची आसा. सुरूत हो मराठी दलित निबंधकाक तांकां कला अकादमीचो साहित्य पुरस्कार आणि गोंयच्या लोकवेदाचो सौंदर्यशास्त्र ह्या पुस्तकाक डॉक्टर TMA फाउंडेशनाचो उत्कृष्ट ग्रंथ पुरस्कार 2018 ह्या साला तांकां फावो जाला. भारत सरकारची सिनियर फेलोशिप, डेको चॅरिटी ट्रस्टाची संशोधन फेलोशिप आणि सेंटर फॉर स्टडी ऑफ मायथॉलॉजिकल अँड कल्चरल गोंय ह्या संस्थेचे संशोधन शिष्यवृत्ती ते मानकरी आसात. लोककलेच्या मळार घेतलेल्या संशोधन वावरा खातीर गोंय सरकारान राज्य सांस्कृतिक पुरस्कार दिवन त्यांचो भोवमान केला. गोंय कला अकादमीचो 35 वर्सां तातले ते निमाणी 8 वर्सां सदस्य सचिव ह्या पदाचेर तांचे सर्वोच्च असो वावर केल्लो आसा. सध्याच्या ते निवृत्तीच्या भारत सरकारच्या काळात गोंय विद्यापीठ मंगळूर विद्यापीठ आणि विश्व कोंकणी साहित्य मंगळूर विश्व कोंकणी केंद्र मंगळूर हांच्या तरेकवार संशोधनाच्या उपक्रमाक तज्ञ म्हणून वांटेकार जाल्ले आसा. तुमच्या मुखार हांव वळखून दिता तो म्हणजे आमचो बरोरे वाठाराचो आणि एक उत्कृष्ट असो नागरीक तशेंच एक बरो कलाकार डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय. म्हाका अनुष्का अंशिका गुलाबी तांचो भोवमान करचो आसा. फुडल्या सुवातेर हांव गौरी हेजे कडेन मागता की तांच्यांनी बाब रुपेश नायक ZP पॅरेदी क्लास हांकां फुलां दिवन तांचो योगदान करचो. स्नेहा हाजे कडेन मागता की तांच्यांनी बाय वैशाली कथेकर जे ZP शिको पंचायती आसा तांकां फुलां दिवन तांचो योगदान करचो. परत गौरी कडेन मागता की तांच्यांनी पेडणेपण पंचायतीचे सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर हांकां फुलां दिवन तांचो योगदान करचो. अंशिका हाजे कडेन मागता की तांच्यांनी पेडणेप सार्वजन दोनोदो पंचायती सरपंच श्री संदीप फळकर तांकां फुलां भेटत तांचो योगदान करचो. तशेंच स्नेहा अंशिका आणि गौरी ह्या तिगां कडेन मागता की तांच्यांनी हांगासर बसले सगळे पंच आणि तिनी आनी पंचायती उपसरपंच जे आसा तांकां फुलां दिवन तांचो हांगासर योगदान करचो.
तसेच आमच्या मजगती आमचो जो ज्येष्ठ नागरिक आणि आमचो मार्गदर्शक आमचो बसलो आसा डॉक्टर मिस्टर मनोहर तेंडुलकर त्या कडेन म्हाका तांकां फुलां तांकां येवकार करचे तशेंच बाबू गोकुळ हांगासर तांकां फुलां भेटय आमी आणि आमचे पत्रकार भाव जे हांगासर बसले जे आमचे हांगासर लायव्ह कवरेज करतात तशें सगळी माहिती आमच्या गोंयभर आनी आमच्या राज्यात आवडटा तांचे आमी आमचे येवकार करतात. सगळ्यांचे स्वागत जाल्लें आसा. म्हाका दिसता कमी दिसता त्यो ताळयो एकदा जोरदार ताळयो जावं सगळ्या आमच्या फाटल्या डॉक्टरांक देव बरें करूं. तर कार्यावळीची सुरवात आतां आमी करुया. जाल्ली आसा. तशेंच फुडें व्हरपा खातीर हांव म्हाका पयल्या सुवातेचेर संदीप सळगांवकर सरपंच सावतो दोनोरचो की तांच्यांनी आपले उतरांनी हांगासर ही माची जी आसा ती तेजे आपले विचार व्यक्त करचे. परवरी रायदीन यांच्या फुडारपणांसून एवरी इयर जे 10वी-12वीचे भुरगे बरे मार्क्स घेवन परीक्षेन पास जाता अशा भुरग्यांचे सत्कार सोहळो हो परवरी रायदीनाचो सर्वा आणि आमच्या परवरी मतदारसंघाचो माननीय आमदार तशेंच गोंय राज्याचे पयलींचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर यांच्या फुडारपणान एवरी इयर हो सोहळो साजरो केलो वता. आणि ह्या आजच्या ह्या सोहळ्यात आमच्या मदीं ह्या सोहळ्याचे प्रमुख पावणे डॉक्टर पांडुरंग सळगांवकर हे खास करून ह्या सोहळ्यात उपस्थित आसा. तसेच आमच्या ह्या वाठाराचे जिल्हा पंचायत मेंबर बाब मुकेश नायक, सुकूरची जिल्हा पंचायत मेंबर वैशाली सातार्डेकर, आमच्या सावंतर दमन पंचायतीचे पंचायत मेंबर सुकूरचे आणि तेन्नालीपणा पंचायतीचे बाकीचे पंचायत मेंबर हांगा उपस्थित ज्यांचो आज सत्कार सोहळो जावपाचो आसा ते सगळे स्टुडंट्स, त्यांचे पेरंट्स, मिडिया, प्रेस रिपोर्टर, आयज ह्या फंक्शनाक उपस्थित आशिल्ले बाकीचे सगळे लोक, खास करून खूब खोशी भोगता जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे जेन्ना बरे मार्क्स घेवन फुडें येता तेन्ना एज अ सरपंच, गांवचो सरपंच म्हणून गांवच्या सरपंचाकूय तितलीच उमेद जाता जितली तेच्या पेरंट्साक जाता, जितली त्या स्टुडंट्साक जाता. आणि कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या बाबतींत जर पळयले जाल्यार तितलीच उमेद, तितलीच खोशी आमदाराकूय जाता. शिक्षण म्हटल्यार सामको आमच्या लायफाचो मेन मुद्दो. आयज जर शिक्षण आसत जाल्यार मनशाक व्हॅल्यू आसा. शिक्षण जर आसत जाल्यार मनशाचे विचार बरे आसता, तेचे संस्कार बरे जाल्ले आसता आणि हेच संस्कार आमी फुडल्या पिढयेक दिवपाक जाता. आयज आमी सरपंच आसा, आमदार आसा, बाकीचे मेंबर्स आसा, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान ऑफिसर आसा. जशी वर्सां जाता तसे रिटायरमेंट येता. आयज जरी आमी ह्या पोस्टार आसले जाल्यार खंय ना खंय थोड्या दिसांनी, काही वर्सांनी आणि हे येताच तेन्ना फुडले फ्युचर, गोंयाचे फ्युचर, आमच्या गांवाचे फ्युचर हे फुडें व्हरपाची जबाबदारी तुमच्या सारक्या यंग भुरग्यांचेर आसता. तेन्ना जेन्ना जबाबदारी गांवची येता, कॉन्स्टिट्युएन्सीची येता आणि गोंय राज्याची येता तेन्ना एज्युकेशन हो त्या टायमाचेर खूब इम्पॉर्टंट इशू आसता. आणि म्हाका दिसता जे भुरगे आयज हांगा बरे मार्क्स घेवन पास जाल्ले आसा, खात्री आसा हे भुरगे आमकां आमचे गोंयचें नांव, आमच्या गांवचें नांव फुडें व्हरतले अशी आशा बाळगता. आणि आमचो ऑनरेबल MLA परवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो
ज्या तरेन एवरी इयर भुरग्यांक जे सपोर्ट दिता, शिकपाक सपोर्ट दिता, तांकां मार्गदर्शन बरें मेळटा आनी उलोवपाकूय इतलें बरें दिसता की ते स्वता आमचो ऑनरेबल MLA बरो एज्युकेटेड आसा, बरे तेचे संस्कार जाल्ले आसा आनी आमचें नशीब की असो MLA असो आमदार आमच्या पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचें प्रतिनिधित्व करता. हें आमचें एक मोठें भाग्य. जे जो मनीस पर्वरीचे लीड करता, जो मनीस पर्वरीचो आमदार, तो शिकलेलो बरे संस्काराचो आसा, तसल्या आमदाराच्या हाती सकयल आयज आमी काम करता. जेन्ना अशा मनशाच्या हाती सकयल आमी काम करता आसतना खुबशे विचार तेंचे आंगान घेवपा सारखे आसता. आज जर तुम्ही पळोवपाक वचशात हो येदो व्हडलो मल्टीपर्पज हॉल आनी आमचे जे पंचायत घर आनी हो येद्या व्हडल्या प्रोजेक्टा सकयल एका रुपा सकयल जे फॅसिलिटीज लोकां खातीर उपलब्ध करून दिल्ले आसा. हेल्थ सेंटर हांगा उपलब्ध केल्ले आसा. भुरग्यां खातीर जावं जाणट्यां खातीर बॅडमिंटन इंडोर बॅडमिंटन कोर्ट केल्लो आसा. लॉन टेनीस केल्ले आसा. तशेंच जायते फॅसिलिटीज ह्या एका रुपा सकयल माननीय आमदाराच्या फुडारपणान आमकां हांगा आयज सार्वजर्द म्हणून गांवांत मेळिल्ले आसा. आयज जर तुमी भायल्या सायडीन पळयशात एक सुंदर असो ग्रावंड इंटरनॅशनल लेवलाचेर जसो ग्रावंड आसता तसो ग्रावंड आयज सार्वजर्द म्हणून भागान आमकां मेळिल्लो आसा. ह्या ग्रावंडाचो जे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हांगा स्टार्ट केल्ले आसा त्या स्पोर्ट्स एक्टिविटीजाचो सगळ्या भुरग्यांनी त्यांच्या पेरंट्सांनी फायदो घेवपाक जाय. कारण हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो केल्लो आसा हो लोकां खातीर केल्लो आसा, तुमच्या खातीर केल्लो आसा. फुडले आनी चड वक्ते उलोवपाचें आसा. सगळ्या स्टुडंटांक हांव शुभेच्छा दिता. तेंचे आसा ते बरें जावचें. तेंचे बरें तांकां फिल्डान जॉब मेळचें आनी काबार करता आसतना जे तेंच्या पेरंट्सांनी आवय बापायन इतले जे कश्ट घेतल्या तांकां आज पर्यंत हे लेवलार हाडपाक शिकवण हाडपाक त्या पेरंट्सांचो सदींच आदर करचो. जेन्ना शिकता आसतना जर थोडो टायम मेळटा जाल्यार पेरंट्सांक घराच्या कामाक हेल्प करपाचो खूब बरें दिसता पेरंट्सांक. कारण म्हाका एक चेडो आसा तेन्ना म्हजी बायल म्हाका घरा सांगता आयज म्हज्या चेड्यान हें काम केलां. ती जेन्ना खोशी दिसता चेडो जेन्ना काम करता तिका हेल्प करता म्हाका दिसता सगळे आवय बापायक अशेंच दिसतलें की आपलो भुरगो खंय ना खंय शिकून बाकीच्या कामांनी आपणा हातभार लायता आनी आपणाक हेल्प करता. हांव सोंपयता आसतना परत एकदां सगळ्यांक तेंचें फुडलें करियर बरें जावचें अशें मागता आनी सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी म्हजी दोन परस पळयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. संदीप बाब खरेंच तुवें रोहन भाईचे जे कार्याचे उल्लेख केलो तो खूब बरें केलें. कारण जरी आमी रोहन भाई म्हणटा रोहन भाटाक आपली टीम आसा पयली ती तुमची पंचायत आनी सरपंच आसता जे म्हटल्यार कारण तेवूय खूब तेंको दिता तांकां. तर फुडल्या सुवातेर म्हाका कळ्ळें पंचायती सरपंच बाबा स्वप्नील सोडणकर हांचे कडेन की ताणें आपले विचार ह्या माचेर उलोवचे. गुड इवनिंग. पर्वरी रायटिंगच्या वतीन आयज जो फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसा 10वी आनी 12वीचो ह्या प्रोग्रामाक व्यासपीठार आसा आमचे माननीय श्री पर्वरीचे लाडके आमदार श्री रोहन सर. तशेंच गेस्ट ह्या फेलिसिटेशना प्रोग्रामाक पांडुरंग फळदेसाय तशेंच ZP गुरुजी बाब वैशाली सातर्डेकर तशेंच चंद्रकांतचे ZP बाब भुपेश नायक तशेंच आमचे सालवादोरचे सरपंच बाब संदीप तशेंच तिनूय पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आनी हांगा उपस्थित आसलेले सगळे भुरगे जे की आयज हांगा फेलिसिटेशन जावपाचें आसा
तशेंच मिडिया आनी तेंचे पेरंट्स सगळ्या भुरग्यांचें हांव हांगा अभिनंदन करता की तुमी म्हाका काय दिसता कमीत कमी 5 ते 6 वर्सां जालीं हो प्रोग्राम आमचो लाडको आमदार आयोजीत करता आनी तुमकांय ह्या प्रोग्रामाची म्हणजे जे तुमी आयज उत्तीर्ण जाला बऱ्या मार्कान तेची तुमकां आपुलतेन वाट आसलेली वाट पळयताले तुमी तो आयज सोहळो आयज हांगा आमी करता तेन्ना तुमचे सगळ्यांक हाचें अभिनंदन करता आनी फुडची जी वाटचाल आसा तुमची जे 10वेक बरे मार्क्स घेवन येयल्या जेन्ना 12वेक बरे मार्क्स घेवन येयला तुमचे एक खंयचो तरी एम आसतलो की बाबा ह्या फिल्डान वचून आपूण आपल्या पेरंट्साचे तशेंच आपल्या गांवचे तशेंच गोंयचे नांव वयर काडटले ही तुमचो एम आसा तेन्ना तुमकां सगळ्यांक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी संदीप भाईन सांगल्या प्रमाणे तुमी जेन्ना फुडले स्टडीक वयतले थंय भायर सपोज जर आवटसायड गोवा वयतले तुमचें कॅरियर करपाक तेन्ना हो जो आतां जो टायम आसा थोडो तो तुमी आपल्या पेरंट्सा कडेन टायम घालोवचो कित्याक फाल्यां फुडें तुमी पयस गेले जाल्यार तुमकां पेरंट्सांक टायम दिवंक मेळचो ना ही तुमकां खंत घेतली तेन्ना तुमच्या कॅरियराक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता थँक्यू देव बरें करूं संदीप बाब स्वप्नील बाब फुडल्या सुवातेक म्हाका सुकूळचे झेडपी मेंबर बाय वैशाली सातार्डेकर हांचे कडेन तांच्यांनी आपले विचार ह्या माचेर मांडले सगळ्यांक नमस्कार आयच्या एज्युकेशनाच्या प्रोग्रामाक आमच्या वांगडा आसा आमचे माननीय आमदार श्री रोहन खंवटे तशेंच आयचे गेस्ट परदेसार सर तशेंच सरपंच संदीप साळगांवकर सरपंच स्वप्नील चोडणकर झेडपी मुकेश नायक सगळे पंचायतीचे पंच मेंबर्स आनी हांगा मोठ्या संख्येन जमलेली स्टुडंट्स आनी तेंचे पेरंट्स पत्रकार मिडिया आयज म्हाका चड खोशी दिसता की ह्या दिसांनी तुका सगळ्यांक खबर आसा की कोरोनाचो सगळ्याक प्रसार जाल्लो आसा तरी पूण सगळ्या भुरग्यांनी आपले आनी तेंच्या पेरंट्सांनी खूब हार्ड वर्क करून आनी तांकां खूब सक्सेस मेळिल्लें आसा म्हणून तेंचे आनी तेंच्या पेरंट्सांचें हांव अभिनंदन करता कित्याक ह्या वर्सा अशें जाल्लें आसा की सगळ्या भुरग्यांक खूब त्रास जाल्ले आसा तेंची एग्जामी फुडें गेल्यो फाटीं गेल्यो अशें तेंकां आयज जातलें फाल्यां जातलें खूब स्ट्रेस जाल्ली तेंचे पेरंट्सूय जाले पूण अशें आसून सुद्दां सगळ्या भुरग्यांनी खूब बरी मार्क्स घेवन बरी पास जाल्लीं आसा तेन्ना तेंचे कडेन हांव सगळ्यांक तेंकां अभिनंदन करता आनी तेंच्या फुडल्या फ्युचराक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा थँक्यू देव बरें करूं वैशाली बाय खरें म्हणल्यार आमी हो कार्यावळ बेगीन घेवपाचें आसलेलें दीस पयलीं घेवपाचें पूण ह्या कोविडा खातीर डिले जायत गेले पूण लास्ट आयज हो भाग्यवान दीस आसलेलो जे आमी हांगासर ही कार्यावळ आयज घडोवन हाडल्या तर विचार खूब जाणांचे आयकलेले पूण आतां फुडलो जो कोण हांगासर विचार व्यक्त करपाचो तो म्हणजे आमचो पेडणे काउन्सिलर झेडपी मेंबर बाबा भुपेश नायक हांचे ताणें स्वागत करयाचें आनी तेंचे विचार आयकूंक आयच्या कार्यक्रमाचे प्रमुख पावणे आमच्या परभणी मतदारसंघाचे आमदार आणि आरोग्य मंत्री माझे श्री रोहन खंवटे आयच्या कार्यक्रमाचे मुख्य संबोधक माझे श्री डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय सर्वांकुल पंचायतीचे सरपंच बाब संदीप साळगांवकर कंदपाल पंचायतीचे सरपंच बाब सुखी सोडकर डेप्युटी सरपंच बाय मनीषा नायक सुकूरच्या जिल्हा पंचायत मेंबर बाय वैशाली सातार्डेकर जुनी पंचायतीचे पंचायत मेंबर तशेंच शिक्षक वर्ग आणि विद्यार्थी वर्ग आनी म्हज्या भावना भयणी खरोखरच आयज म्हाका खूब खूब भोगता आनंद जाता कारण वर्षा प्रमाणे ह्याय वर्सा आमचे परवचे आमदार बाबा खंवटे विशाली हो भुरग्यांचो आदर सत्कार आज घडोवन हाडलो आसा आयज जे भुरगे 10वी आनी 12वी बरे मार्क घेवन पास जाल्ले आसा
अशा विद्यार्थ्यांचो आयज हांगासर आदर सत्कार केलो वयतलो. अशा ह्या कार्यक्रमांतून भुरग्यांक एक शिकपाची बरी आवड निर्माण जाता आनी त्याच बरोबर जे फाटले जे विद्यार्थी आसा तांकांय बी शिकपाची बरी गोडी निर्माण जाता. कारण आमचोय बी असोच एक ना एक दीस असो आदर सत्कार केलो वयतलो आनी त्या खातीर अशे हे कार्यक्रम करून हाडपाक जाय. आयज आमकां खबर आसा की ह्या वर्सा कोरोना खातीर खुबशे भुरग्यांक तेच्या आवय बापायक खुबशे त्रास जाल्ले आसा. स्कुलां बंद जाली. अशा वेळार भुरग्यांची ऑनलायन क्लासीस सुरू जाल्यो आनी काही भुरग्यांचे आवय बापाय कडेन तांकां मोबायल घेवपाक पयशे नासले. अशा वेळार आमचे कोरोचे आमदार तेंच्यांनी आपल्या भरसांतून खर्च करून भुरग्यांक मोबायल घेवन दिल्ले आसा. कारण की खंयचोच भुरगो शिक्षणा पासून पयस रावचो न्हू म्हणून आनी त्या खातीर हांव तेंचें मनपूर्वक अभिनंदन करता. तेन्ना म्हाका तुमचे कडेन सगळ्या कडेन की तुमी असोच बरो अभ्यास करून फुडें बरें शिक्षण घेवचें आनी तुमचे आपलें नांव तशेंच आपल्या गांवचें नांव तशेंच आपल्या देशाचें नांव वयर काडचें इतकें सांगून तुमकां हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं. रुपेश बाब, ज्या मनशा कडल्यान आमकां खुबशी गोश्टी शिकोवंक मेळटा तशेंच तांचो एक्सपिरियन्स जो आसा कलेच्या वरान किंवा अख्खें आयुश्य जो तेजो प्रवास आसा तेच्या बद्दल आमकां शीक घेवपाक खुबश्यो गोश्टी आसा. तुमच्या मुखार येता आयचे स्पेशल गेस्ट ऑफ ऑनर आनी कीनोट स्पीकर डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय. तेच्या खातीर ताळयो मारया आमी आनी तांकां येवपाक दिया. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या परवरी रायझिंग ह्या संस्थेच्या वतीन विद्यार्थ्यांचो सत्कार करपाचो हो सुवाळो खरें म्हळ्यार सगळ्या पुराय गांवच्या नदरेन खूब म्हत्वाचो. गेली एक म्हणजे 12 वर्सां सातत्यान एक उपक्रम एखाद्या राजकारणाच्या आशिर्वादान चलप हें खूब कठीण आसता. पूण सतत 12 वर्सां चलोवप हें खूब म्हत्वाचें. म्हणटकीर तें अशें चलोवपी आमचे परवरी मतदारसंघाचे सगळ्याचे आवडते अशे आनी तडफदार पद्दतीचे आमदार रोमानेस रोहनबाब मोटे, हांगा आशिल्ले सगळे सरपंच ज्यांचे नांवां तुमी सगळे जाण तांकां वळखतात. आमचे सालवादोर नुमन पंचायतीचे सरपंच बाब संदीप साळगांवकार, आमच्या केंद्र फ्रांसाचे सरपंच स्वप्नीलबाब तोरणकार, झेडपी वैशाली साकर्डेकर, बाब भुपेश नायक, त्याच प्रमाणे हांगा आशिल्ले पंच तांचे सहकारी सगळ्यांत म्हत्वाचे ते म्हळ्यार आज तुमी सगळे आशिल्ले हांगचे सत्कार मुर्ती ज्यांच्या खातीर हो सगळो सुवाळो जाता ते सगळे सत्कार मुर्ती आनी तांकां अभिमानान आनी कौतुकान पळोवपी तांचे तोखणाय करपी अशें तांचे आवय बापूय हांगा आशिल्ले सगळे पत्रकार जे सगळे तुमचे बऱ्यो खबऱ्यो सगळे संवसाराक पावयता अशे सगळे पत्रकार हांगा आशिल्ले सगळे बरे मागपी सगळे कार्यकर्ते भावांनो आनी भयणांनो. दुसरें एक नांव घेवपाक विसरलो तें म्हळ्यार सदांच सगळ्यांचे बरें सांगपी असो समीर साकोळकार जो आमचे कॉम्पियर करता, जो सदां निवेदन वेगवेगळ्या हाजेर वेल्यान मंचाव्यान करता ते तर म्हणजे म्हजे दृश्टीन आयचो हो खूब म्हत्वाचो असो सुवाळो. आज एक खूब वर्सांनी बरो सुवाळो पळोवपाचो योग आयलो. कित्याक काय म्हळ्यार अशा सुवाळ्याक खूब उणे लोक आसतात, तांकां व्हडलेशें पडिल्लें नासता आनी कोण तरी करता आनी कोण तरी तें घेता अशे पद्दतीचें हें सगळें चलता. पूण आज तुमी इतल्या मोठ्या संख्येन इतले बरे शिकपी
शिकपी विद्यार्थी एकठांय येतात आणि तांचें कौतुक करपा खातीर तांचे पालक शिक्षक तांचे बरे मागपी आणि तांच्या गांवांतले तांचे लोकप्रतिनिधी सगळे एकठांय येतात हें खूब सुंदर आणि एक समाधान दिवपी अशें दृश्य. कारण समाजात आज दुसऱ्या खातीर वेळ ना, कोणाचें बरी म्हणपा खातीर कोणा कडेन वेळ ना, पूण तुमी वर्सूयभर किंवा आपल्या आयुश्यभर बरें बरें शिकून एक ठरावीक हाजेर पातळीचेर येवन तुमी आपल्यालें कर्तृत्व दाखयलां. इश्टानो 10वी आनी 12वी म्हळ्यार म्हत्वाचे अशे 2 स्टॉपेजीस. हे 2 स्टॉप्स आयुश्यांतले. शिक्षण चालूच आसता, शिक्षण हें केन्ना सोंपना. तुमी म्हणशात की आमचें कॉलेज जालें की आमी सोंपलें म्हणून ना. तुमच्या आयुश्याच्या अखेर पर्यंत तुमचें शिक्षण चालूच आसता. काल जें खबर आसा ताचे परस आज तुमकां कितें तरी नवें कळटा, नवें शिकतात. म्हणटकीर विद्यार्थी हो आजन्म विद्यार्थी आसता. म्हणजे त्या विद्यार्थ्याच्या भावनेन जर तुमी जर शिक्षण घेतलें जाल्यार तुमी आयुश्यांत खूब श्रीमंत जातले. श्रीमंती ही फक्त पयशाची नासता. श्रीमंती घरदार आनी व्हडलें हें उबारलें ताचीच नासता. श्रीमंती सगळ्यांत पयली आसता ती मनाची. त्या मनात आनी त्या एकूण आपल्या अनुभवान जर मनीस श्रीमंत जालो जाल्यार सगळ्या जगाक तो आपलें एक व्हडपण दाखोवपाक शकता. आनी हें व्हडपण हें आपल्या बुद्धीचें, आपल्या कुवतीचें आनी आपल्या कर्तृत्वाचें. हें सगळें जर तुमचे कडल्यान जर जालें जाल्यार तुमकां सगळें जग सलाम मारता. म्हणटकीर एक लक्षांत धरात, आयुश्यांतलो हो मुखेल पांवडो आज तुमी उरता. ह्या मुखेल पांवड्या वयल्यान फुडें वतले. हांगच्यान जसो एक व्हडलो प्रास आसता, त्या प्रासार सगळे कडेन वचपाचें वाहन आसता, तशें तुमी आतां पावतले. आनी तें पावतले जाय जाल्यार तें कॉलेज शिक्षण तुमचें जावपाक जाय. पदवी पर्यंतचें सगळें शिक्षण आपणें घेवंकूच जाय अशा पद्दतीची एक गुणगाण तुमी आपल्या मना कडेन येता. आनी तें जाता पर्यंत तुमी स्वता कडेन स्वताक आपली आवड खंयची हें ठरयात. आपल्याक खंयचो विशय आवडटा तें ठरयात. आनी हें एक फावट ठरयलें नंतर तातूंतल्यान आपल्याक त्या क्षेत्रांतलो उत्कृश्ट मनीस जावप हें ठरयात. आनी तें जर एक फावट तुमी ठरयलें जायत जाल्यार तें मागीर केन्ना सोडप नासता. गोष्टी सामकी गरजेची आसता. पयली खबर त्या क्षेत्रांतले आपण जी निवड केला त्या क्षेत्रांतले बऱ्यांत बरें अद्ययावत ज्ञान सतत वाचनाद्वारे घेवप आनी ताचो अनुभव व ताज्या परस जे अनुभवी लोक आसात तांचे कडच्यान चर्चा करून तांचे कडच्यान समजून घेवप. ह्यो 2 गोश्टी जर तुमी घेवशात जाल्यार तुमी आयुश्यांत त्या क्षेत्रांत एक व्हड मनीस जावपाक पावतले, व्हड व्यक्ती जावपाक पावतले आनी दुसऱ्याक प्रेरणा दिवपी अशा पद्दतीचें कार्य तुमच्या हातांतल्यान घडटलें. म्हणजे हें जर तुमी करतले जाल्यार एक लक्षात धरात की तुमच्याय हातूंतल्यान वतले जाल्यार पयलीं तुमकां ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करपाक जाय आनी ग्रॅज्युएशना नंतर तुमच्यो वाटो वेगवेगळ्यो जातल्यो. त्या वाटांनी तुमी चलात, त्या वाटांनी अत्यंत आत्मविश्वास पूर्वक तुमी सगळे तुमची पावलां मारात आनी हातूंतल्यान व्हड जायात. इश्टानो तुमकां तुमचे जे आमी आसतना आमकां अशे पद्दतीचे केन्नाय साथ सत्कार सुवाळे केन्नाय जालो ना. आमकां वर्सांतल्यान खंय तरी एक पयलो नंबर आयलो जाल्यार एक बक्षीस मेळटा आनी केन्नाय तरी आमी त्या शिक्षणा शिवाय जर तातूंत भाग घेतात आनी समजा जशे वक्तृत्व स्पर्धा आसता किंवा आनी कसली नाटकाची स्पर्धा आसता तातूंत वांटो घेतलो आनी तातूंत जर बेस्ट कितें काम केलें तर ताची एक अपुरबाय जाता. आज तुमची अपुरबाय सगळ्या लोकां मुखार जाता आनी ह्या सगळ्या लोकप्रतिनिधींच्या मुखार जाता ही खूब म्हत्वाची गजाल. आनी ती तें पळोवन तुमच्या आवय बापायक कितलें समाधान जाल्लें आसतलें पळयात. तुमकांय केन्ना खबर नासता, आमकांय केन्ना खबर नाशिल्लें की आमचे आवय बापूय आमचे खातीर कितले त्रास काडटा. शिक्षण पुराय करपा खातीर आमकां कसलीच तकालस पडले म्हणून ते कितली काळजी घेतात आनी ही काळजी घेतिल्ल्यान तुमचे आमचे मार्ग सगळे निवळ सुकर जाता आनी तातूंतल्यान आमी बऱ्या पद्दतीन आमचें नांव मेळोवंक शकतात. म्हणटकीच हें नांव मेळोवपाचें काम तुमी करचें. आनी एक ल्हानशी खबर की सगळ्यांकच दिसता की आपल्या आवय बापायक दिसता खरें म्हणजे आपलो भुरगो इंजिनियर जावचो, आपलो भुरगो दोतोर जावचो, आपलो भुरगो अमूक जावचो. तुमी कोण जातले हें तुमी ठरयात आनी तुमी जर तुमचे जर कल जर वेगळ्या हातूंत आसा जाल्यार तुमी आतांच ठरयात आनी तातूंत उत्कृश्ट जावपाचो प्रयत्न करात. हेंच सांगपा फाटलो उद्देश इतलो की एक काळ असो आशिल्लो की ज्या वेळाचेर बाकीचे खंयच्या क्षेत्रांत व्हडलेशे कोण हें नाशिल्ले.
आज उत्कृष्ट पत्रकार जावपा येता, आज उत्कृष्ट शिक्षक जावपा येता, आज उत्कृष्ट कलाकार जावपा येता. त्या कलेमध्ये कितल्योश्यो वाट आसात आनी त्यो वाटो म्हळ्यार संगीत आसा, नृत्य आसा, नाटक आसा, कला वेगवेगळ्यो आसा, चित्रकला आसा. ह्यो सगळ्यो ज्यो कला आसात ताचे मळार आज तुमचे खातीर उक्ती आसा. आनी हे सगळें मेळोवपा खातीर प्राथमीक आनी माध्यमीक पद्दतीचे शिक्षणाच्यो सुविधा सरकारान आमच्या गोंयांत सगळी निर्माण केल्ली आसा. म्हणटकीर तुमी जे कितें शिकपाचें तें आज ठरयात आनी हाजे वेल्यान एक निश्चय पक्को करून तुमी फुडें वचचें आनी तुमी व्हड जावचें. जगात केन्नाय खंय तुमी आसल्या जाल्यार सुद्दां तुमचें कर्तृत्व पळोवन खंय आमच्या सारक्या कोणशाक थंय बशिल्ले कोणी मनीस आसल्यार सुद्दां तांकां तुमचे भितर अभिमान दिसतो, तुमच्या आवय बापायक अभिमान दिसतो, तुमच्या गांवच्या लोकांक अभिमान दिसतो. अशें कार्य तुमच्या हातान घडचें अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी ह्या एक सुंदर सुवाळ्याक म्हाका सहभागी करून घेतलें त्या खातीर आमचे आमदार जे सदांच बरे कामा खातीर वावरत आसतात आनी बरे लोकांच्या सोदांत आसतात. हांव एक बरो मनीस आसा तांकां दिसता सतत, म्हणून ते सदां असले हातूंतल्यान म्हाका खंय तरी वांटेकार करून घेतात. त्या घेतिल्ले बद्दल हांव तांचो आनी तुमच्या सगळ्यांचो आभार व्यक्त करता. म्हणजे दोन उतरां शांतपणे आयकून घेतली त्या खातीर तुमकां आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें. देव बरें करूं डॉक्टर फडणवीस. खरेंच तुमचे विचार जर आमी सगळ्यांनी आचरणात हाडले जाल्यार आमच्या सगळ्यांचेच जिवीत खूब सुंदर जातलें. म्हाका दिसता डॉक्टरा खातीर ताळयो जावपाक जाय. देव बरें करूं. अशें म्हणटात की एक म्हण आसा, ही केम, ही सॉ, ही कॉन्कर्ड. तो आयलो, तेणें पळयलें आनी तेणें जिखलें. आनी आयच्या दिसा जर आमी ही म्हण कोणा खातीर रिफर करता तर म्हाका दिसता आमचो लाडको आमदार. कारण ते जेन्ना हांगासर आयले तेन्नाच पर्वरी वाठाराचो, पर्वरी मतदारसंघाचो खरो अशी उदरगत जाली. आनी तेंच्या फुडारखाली हांगासर खुबशी डेव्हलपमेंट जाली. आमी आज ग्रावंड पळयता, हॉलां पळयता किंवा खंयचे रस्ते पळयता, कितें पळयता, तर तेंच्या मनान जे येयले पळय तेंच्यांनी आमी उदरगत करपाचो विडो घेतलो, तेंच्यांनी सगळें तें करून दाखयलें. आनी अशेंच ते सगळ्यां खातीर वावरत आसता. तर तुमच्या मुखार आतां आपले विचार व्यक्त करपाक हांव माचयेर आपयता आमचो पर्वरचो लाडको आमदार श्री रोहन अशोक खोटे. A very good evening to all of you. पयलो म्हणल्यार सगळी भुरगीं ओग्गी आसा. Maybe I should go back to those Uri movie and ask you a question. How's the Josh? How's the Josh? Hi sir, म्हणतात मातशें आयकल्लें पिक्चरान, तुमचे कडेन काय आयकूंक मेळना. How's the Josh? आयच्या फेलिसिटेशन प्रोग्राम आमी वार्षिक आयोजीत करून हाडटात. स्पेशली आमच्या भुरग्यांक मोटिवेट करपाक. त्या प्रोग्रामाक व्यासपीठ उपस्थित आमचे ज्येष्ठ डॉक्टर पांडुरंग ZP मेंबर बाय वैशाली केसेस सातत्यान, पेनादीत आमचो ZP मेंबर बाब भूपेश नाईक, सालवादोर मुंद सरपंच बाब संदीप साळगांवकर, पेनादीत आमचो सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, तिनूय पंचायतीचे उपसरपंच पंच सदस्य, हांगा उपस्थित आमचे ज्येष्ठ तेंडुलकर बाब, तशेंच आयचे सत्कार मंत्री, तांचे पेरंट्स, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीं. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू ऑल ऑफ यू. तुम्ही फक्त स्वताक न्हय, that you have proven to your parents, you have proven to your constituency, you have proven to the state that you are one level above the rest. कॉम्पिटिशन जाय काय कॉम्पिटिशन नाका, कॉम्पिटिशनाचेर जग चलतलें काय कॉम्पिटिशनाचेर चलचें ना, these are all debatable questions. And interestingly, your generation, our generation is going through those interesting times when neither have our earlier generation seen, and I pray that the generation next also don't see it. एक पाटील चॅलेंज येता ती शिक्षणाची, एक पाटील चॅलेंज येता टू प्रूव टू योरसेल्फ अँड मेक युअर ड्रीम्स कम ट्रू. एक प्रेशर असता पेरेंट्साचे
की आपल्या भुरग्याक खंयच कमी न पडटा शिक्षण सारकें जावचें म्हणून. आणि वी हॅव अ थिंग लायक अ पॅन्डेमिक कमिंग एट अ टायम which we never thought of. म्हाका याद जाता 2019 जवळ सप्टेंबर ते ऑक्टोबरच्या एसेंब्लीन टॉपिक काडिल्ली कोविड जगभर आयला, इंडियेन येतलो येवचो न्हय, गोंयांत येवंक शकता, वी नीड टू बी प्रिपेर्ड. तेन्ना म्हाका सांगलें भिवपाची गरज ना. आनी ते भिवपाची गरज ना बिकम अ स्टेटमेंट फ्रॉम दॅट टायम which sometimes we start thinking whether we are on the right track or not. I don't want to make any political statements here. But ekut वायट दिसता की we were safe, we were in green zone, and all of us goons had sacrificed our jobs, our businesses, everything just to remain alive, safe, and stay at home was the mantra. जे सांगले ते केले. ताळ्यो मार म्हणलं ताळ्यो मारल्यो, मेणवाती लाय म्हणलं मेणवाती लायल्यो. We adhered to everything, not only with the thought कि कोरोना वतला म्हणून, but that unity factor came in, कि let us fight this war. We have a federal system. Each state is talking about competitiveness, cooperation, collaboration, and in that sequence of events, with the lockdowns happening unevenly in every state, we are where we are today. कालच्या प्रमाणे we have had 633 deaths in the state. आणि खंय ना खंय आमचे सोयरे दायरे मित्र मंडळी खंय ना खंय इफेक्ट जाल्ले आसा आनी ते चुकता. पूण ह्या कोविड पॅन्डेमिकाच्या टायमार इट मेड अस थिंक कॉन्स्टंट दॅट इज चेंज. Change is the thing which will be continuously there. That is the acceptance that we will have to do to life. आमकां इतलें दिसता की आमी कोविड पॅन्डेमिका वेळार कशें लायफ काडलां काय म्हणून. Imagine what your parents have gone through. Some of them must have lost their jobs. Some of them must have gone down in their businesses. A lot of things have happened this year. Many of them must have not even shared a thought with you that they want to see success in your life. They want to see that your dreams come true. And when we talk of all these things that this year is interesting, it is also interesting because we have the new education policy being launched simultaneously. So, COVID made us think differently. We had a lot of pressure. Every child sitting here, I'm sure, had a lot of pressure. And as we move towards the education system ahead, we are talking about a change in the whole education plan. A plan which was long wanted, a plan which was long awaited, finally seems to be seeing the light of the day. And हो एखादी फुडें आमकां बरो पडटलो अशें म्हाका तरी दिसता कित्याक with the conventional way of schooling, the conventional way of learning needed a change. आमी स्वता जेन्ना शिकतालीं, when I remember I shared this that when I was doing my engineering in my college, I used to learn a language called as Fortran. Parents must be, a lot of parents here must be knowing what I'm talking about. And by private training program of Foxtrot programming शिकतालो. The breach was about 8 years then. When 8 years ahead, curriculum was being taught outside and outdated something was being taught in the college. But that was how we learned. आता कोविडान आमकां वेगळें शिकयलें. कोविडान वेगळें शिकयलें की स्कूलिंग इटसेल्फ इज अ चॅलेंज म्हणून स्कुलाक वचप इटसेल्फ इज अ चॅलेंज. म्हज्या फ्रेंडाक मेळप इटसेल्फ इज अ चॅलेंज. स्कुलान आपल्या स्कुलाची फ्रेंडाक भायर घेवन बसप इटसेल्फ इज अ चॅलेंज. गेट टुगेदर्स, बर्थडे पार्टीज, मॅरेजीस, फंक्शन इटसेल्फ इज अ चॅलेंज. एंड दिस मेक्स अस थिंक that now change is the new normal. We have to start believing कि हाज्या फुडें अशें जग बदलत रावतलें and we cannot go against it and resist it, but rather be a part of it and go ahead with it. आणि ह्या चॅलेंजीस जेन्ना आसतात तेन्ना सरकाराचें महत्वपूर्ण काम आसता की it stands by the change. Maybe this is the gap today which we are having
when we are transiting towards technology to make up that gap from online to offline. मदत चलो दावे कसा आणि दावे कसा तो क्रिकेट खेळटा नो एक टिचरीक प्रॉमिस केल्ले ताणे की टिचर आमी फायनली म्हणून पावले क्लब जिखून पावना 10th असताना आमी बसच्या कडेन क्लब आमी जिखून वतले म्हणून क्रिकेटाचे सो द अदर डे इज आस्किंग मी पापा ह्या वर्सा म्हाका कप हाडूंक मेळटलें दिसता म्हणून a small emotional thought of a child who thought that they would give something back to the school before they went out of the school. And I'm pretty sure आज तुम्ही सगळी जी आयल्या आज एक खंय तरी उमेद घेऊन आयल्या आसतली की पयले म्हणल्यार घरांतल्यान भायर घेवन हांगा बसतली जाल्यार कोण तरी फ्रेंड्स मेळटली जाल्यार चार विचार लोक मेळटले. These are old traditions which is to be followed during our parents' time. म्हणजे शेवटी we are taking a turn during Corona and COVID time to do things which our maybe parents or our grandparents used to do. ते पालकावर बसताले, गोबऱ्यो मारताले, unity was there, a family was a nucleus family, and you had a lot of thought sharing which used to happen, and that is how the families grew. संस्कार बरे आयले, एकामेकाक learnings बरी मेळ्ळी, आणि that is how गोंयकारां समज जाल्यार every second family is now with this way. Today meeting my own brother's children or my cousins or other things becomes a question. I'm pretty sure what I'm sharing with you, all of you must have been experiencing it by its own way. आणि हे सगळे असताना असले मार्क्स काढप खरंच कौतुकस्पार्थ आसा, something that really needs to be appreciated from all of us. I would call upon everyone here to give a large round of applause. सगळ्यांक तुमकां कित्याक जे efforts तुम्ही घाल्या are a start to your life. But this is the start. A start जी तुझ्या पेरेंट्सान चावी लावन तुमकां दिल्ली आसा. आता फुडें कशी व्हरपाची हें तुमचेर आसा. आयचे फेलिसिटेशन प्रोग्राम आमी जो ऑर्गनायज करता वार्षिक is to give that recognition to the efforts you have put and the results you have given. पण जशें दोतोर पांडुरंग बाबान म्हणलें एग्जाम जाली आनी आपलें लायफ एक सोंपलें अशें ना. IT मिनिस्टर अडेन वर्सान आसतना I could interact with a lot of entrepreneurs who are millennials and first generation business people. First generation business people म्हणजे कळ्ळें कितें तें is a startup. A startup who comes with the idea, innovation to solve a problem. And while solving the problem, he starts making a business venture and finds a success story. असले कितलेशेच इंटरॅक्शन्स आमी केले कित्याक IT आसतना we wanted to boost this industry, increase the startup culture, make Goa as the world's best 25 destination for startups ecosystem to survive and grow. हे सगळे करता आसतना मेळटा आसतना भुरग्यां कडल्यान जेन्ना तो उलयतालो ताजे कडेन यंग फेलोज 20, 21, 22 some even when they were getting the education then they were becoming startups. सिद्धिविनायक नायक म्हणून आमचा एक ब्युरोक्रेट आसा, आमचा एक मित्र ताजो चलो गजेश नायक 10 वर्सां आसतना ही वॉज देयर एज अ पार्ट ऑफ द स्टार्टअप टीम एंड ही लर्न कोडिंग देन. हांगा खूब जाणांक कोडिंग खबर आसतलें खबर आसचें ना, बट कोडिंग वॉज समथींग वीच वी वॉन्टेड टू गेट इनटू अ करिक्युलम ऑफ द स्कूल्स कित्याक भुरग्याची तकली आज खूब फुडें धांवपाक लागिल्ली आसा. दे नो मच मोर देन वॉट वी कॅन इवन थिंक अबाउट एंड वी वॉन्टेड टू बूस्ट देम. सांगपाचो मुद्दो एकूच की लर्निंग हॅज टू बी अ कंटिन्युअस पार्ट ऑफ युअर लायफ. लर्निंग न्यू थिंग्स, लर्निंग इनोवेटिव्ह थिंग्स, ट्रायिंग टू थिंक समथिंग न्यू. आपल्याक सगळें खबर आसा तो मनीस म्हणटा तो थंय उरता. आपूण नवें नवें शिकूंक सोदता तो भुरगो म्हणटा तो ही. आज तुमी स्कुलांतल्यान पास जाली, कॉलेजींतल्यान पास जाली, and you might be thinking there are no more exams. Now, learning will never stop. And every experience you have and you get, you should be able to focus and understand what you can learn from it. You take your dream ahead.
You need to be bold if you need to take your passion ahead. आणि समज तुका ते करपाची ताक आसा, everything does not boil around money. म्हणजे आवय म्हाका सदांच सांगताली, लक्ष्मी चंचल सरस्वती स्थिर म्हणून. सरस्वती सारखी असली जाल्यार ती कोण काडूंक शकना म्हणून. लक्ष्मी आज आसता फाल्यां नासता. That is how life goes. And this is exactly what I'm talking to you today. Whatever you do, whatever that interests you, be bold enough to take it in your hand. That passion you should have to follow it fearlessly and work hard to make your dreams come true. Steve Jobs नाव ऐकला? कितल्याने ऐकला? आठवण काढतो. If you have heard about Steve Jobs, then I can talk about Steve Jobs. If you have not heard about Steve Jobs, then I want to know. Steve Jobs एक line आशिल्ली. I will just read it out to you because it always interests me when I do my things. Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do the great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking. Don't settle, as with all matters of the heart, you will know when you find it. A small thought from a person who changed and brought new technology in our life, during our life, is something which we think can be an example to our lives. आज खेळपाक, शिक्षणाक, तुमकां पॅशन तुमचे व्हरपाक किंवा ऑपॉर्च्युनिटीज. आमचो श्याम कामत आसा, म्हाज्या भावाचें चली आसता. शी इज अ taekwondo, she is everything. And I think women, ladies, girls, I'm not comparing, but today I think girls also are leaping towards success. आणि हे सगळं करता आसतना हाजे पेरेंट्साचे तितलेच तांकां बॅकअप मेळचें हें तांकां दिसता. पेरेंट्सांक दिसता की आपल्या भुरग्यांनी मॅक्सिमम मार्क्स काडचे आनी ताचे पेक्षा चड काडचे जे आनी कोणाक मेळ्ळा तशें तें एकदां आसता. But I think today's life is not about competitiveness. Today's life has a purpose of understanding that we have the new change, the new normal, and we are living the new normal. Online schooling has been a boon to some people, and sometimes you can say that it has been a devil in somebody's house. जो मनीस ऑनलाइन स्कूलिंग योग्य तरेन वापरता आपल्या ताका ऑनलाइन स्कूलिंग कॅन टेक हिम अहेड. Teachers are suppressed, depressed, because suddenly the whole system has changed. Parents are depressed because they have to accommodate so many new things. आज सरकाराची एक योगदान आसपाक जाय आशिल्लें की I will support technology. I will support them through Wi-Fi or through hotspots, whatever you call it. I will give them gadgets. I will give them schemes, whether it's a cyber age or whatever, to support the child, so that he is not left as far as equality to education is concerned. Technology cannot stop a person from misusing the phone or misusing the gadget, whatever it is given. And ताच्या खातीर सायबर स्कीम बंद करप हें योग्य नाशिल्लें. आज खऱ्या परिस्थितीत भुरग्याक आमी गॅजेट दिवप हें इम्पॉर्टंट. आनी when we speak this, we walk the talk. For 2 months, all of us decided that we will wait and see. जे below strata लोक आसा, आमचे पंच मेंबर, सरपंच, we came with the idea कि everybody is wanting some help or the other. Why not support them in something? So we came with a campaign for 2 months. Donate a smartphone campaign. We asked people to donate a smartphone. आणि ते स्मार्टफोन घेऊन जे खरेंच गरजेवंत भुरगे आशिल्ले तांकां पावोवचे हे विचार घेवन आमी फुडें सरले. Some people supported and balance towards Porvorim Rising we made an initiative की पहिले 100 भुरगे जे आयल्या तांकां सगळ्यांक आमी एक गॅजेट दितले म्हणून. आणि पहिले 100 भुरगे जे who were of the constituency who had a problem financially, their parents तांकां सगळ्यांक स्मार्टफोन दिले. दिवपाचो विचार एकूच आशिल्लो कित्याक
जेन्ना पेरेंट्स इंटरेक्ट जातात, इट इज क्वायट एम्प्रेसिंग दॅट इट इज वन स्मार्टफोन इन द हाऊस. तो सकाळी बाबा कामाक गेलो की सांजो येता, भुरग्याक शिक्षण करूंक मेळना. एक स्मार्टफोन आसता तातूंतल्यान होल फॅमिली वापरूंक जाय. ऑनलायन स्कुलींग जायना. ऑफलायन स्कुलींग ऑनलायन स्कुलींग मिक्स केलें जाल्यार भुरगो कन्फ्यूज. गॅजेट काडून लोन काडून गेलो जाल्यार बापायचो जॉब आवयचो जॉब खंय तरी गेला जाल्यार ताका ब्रेक दिल्लो आसा. दीस इज वॉट वी आर गोइंग टू. And at this particular juncture, this is the support the state should have given. We have gone ahead just to keep our Porvorim sentiments right, and we ensured that we could get a smile on some faces, maximum that we could from our side. And yet, चालूच दवरला आमी नंतर की कोणे कितें दिले आमकां सपोर्ट दिलो जाल्यार we are able to reciprocate it back to the society. हे वर्स फुडले वर्स again a testing times कित्याक ऑनलायन schooling करता आसतना we need to ensure that our health is right, and we need to also focus on what we were doing. Football हांव विसरलो, taekwondo म्हाका करपाक टायम ना, क्रिकेट खेळपाक मेळना, भुरगे आज भायर सरना, हे सगळे आतां उलोवप सुरू जाल्लें आसा. That needs to stop. You guys need to have a all-round development, and the all-round development जातलें जाल्यार फक्त marks घेवन न्हय, जाल्यार we need a lot of space where we interact with our friends, socialize, mix in sports and roaming around field. I'm sure that the parents who are here will give a listening ear to what I'm saying and maybe try to put this together. It is a challenge, and ही challenge असताना आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य जाता एकजूट जावन we need to win this war. कोविड वॉर केन्ना जिखतलो, कोविड केन्ना वतले, आमकां परत नॉर्मल लायफ केन्ना मेळटलें, हे खूब प्रश्न येतात. हांव सगळ्यांक एकूच सांगता, जें कितें येता ताजेर उपक्रम करून फुडें वचप हें आमी we need to fight it out. We cannot sit back and say or be lethargic or complacent and say आज कोविड आयला घरात बसतलो, आज कोविड आयला तो शिकूंक जायना. आज कोविड आयला जाल्यार कोविडान आमकां एकूच शिक्षण दिलां जाल्यार what I said in the start, we need to get a change in our stride and walk the path. सोंपोवच्या पयलीं I would only like to give a nice saying which is required sometimes. Stay hungry and stay foolish. Keep learning and growing. This is something which I would like to tell you. Stay hungry means you should never be satisfied and always push yourself towards new learnings. Stay foolish. Stay foolish that whatever you are doing, the things people say cannot be done, you should try to do it. That is why stay foolish. I wish you all the very best in the years to come. तुमचे achievement जे आसा, do not forget what efforts your parents have done, your teachers have done for you. That is where all of you are. And roots समज घट असली जाल्यार nothing can shake you. So as you climb the ladder of success ahead in life, I wish you all the very best. Challenge is nowhere with you. Take it in your stride. Take it ahead. Make all of us proud. You have already made us proud. Make all of us proud. Make our place, आमचो गांव, आमचो कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमचे राज्य, सगळे you should make it in your stride. It is my place, and I will do some achievements which will make the place proud of what I am. हे समजतकच धरले तुम्ही, success can never stop in your life. Wish you all the best. Thank you. Thank you, Ronbhai, for sharing your real life examples and sharing your experience of your life. It was wonderful listening to you. Thank you. Okay, sir, Saramdeka, Tali Wazir. Let's clap for him. Thank you. So nice of you. Okay, ज्या खेळाचे मी वाट पळयताली तो खेळ एकदम लागीं पावलो आसा. म्हणजे आयच्या ह्या भुरग्यांनी जे गेल्या वर्सा मे 2020 हांगासर एग्जाम दिल्ली आनी बऱ्या मार्क्सांनी ते पास जाल्ले आसा तेंचो भोवमान करपाचो. पूण एक दोन लायनी याद येता म्हाका. कोणे बोलल्यार ती याद येना, पूण अशें म्हणटात की जो पानी से नहाते हैं
वो लिबास बदलते हैं, जो पानी से नहाते हैं वो लिबास बदलते हैं, और जो पसीने से नहाते हैं वो इतिहास बनाते हैं, जो पसीने से नहाते हैं वो इतिहास बनाते हैं. I'm saying this because you all have struggled, you all have really put on your efforts. That's why you all are here being blessed today. Let's clap for each other. सगळ्यांसाठी एका टाळ्या मारूया परत एकदा. And we begin with the felicitation ceremony right in front of you. So ladies and gentlemen and my all little friends, let's begin with standard 10. But before that, I would like to make a small announcement. The topper student who has really scored over here. SSC भुरगो आसा तेका 98.2% सगळ्यात हायेस्ट मार्क्स मेळ्ळे आसा. लेट्स क्लॅप फॉर हिम. आणि हायर सेकंडरी स्टुडंट्स आसा तेका 92.16% मेळ्ळे आसा. सो दे आर द मोस्ट टॉपर्स. सो लेडीज एंड जेंटलमैन एंड माय फ्रेंड्स, लेट्स बिगिन to give the awards. May I call upon our honorable MLA to do the honors. Let's begin with standard 10, and the first person to receive the award is Miss Janvi Vivek Walkin. Let's clap for her. Alias Anasar Delawayo. Kita. Okay, she's not come. Let's go to the next person. Stephen Alvin Pacho. Stephen, where are you? Okay, come fast, running. Now young people, come running. Receive awards. One more thing, please do not leave the hall until unless we tell you to go, because we will take a group photograph once we finish the ceremony. Okay? So, ladies and gentlemen, it's Stephen Alvin Pacho for you. Next is Srishti Balchandra Sawant. Srishti Balchandra Sawant, followed by Madhusudan Sanjeev Hasbe. Madhusudan Sanjeev Hasbe, followed by Neil Thomas D'Souza. Neil, where are you? Okay, Aris Mansoor Sheikh. Aris Mansoor Sheikh. Raghavi Mahabaleshwar Palari. Raghavi Mahabaleshwar Palari. Then Asta Sitakan Kamat. Asta Sitakan Kamat. Noah Jagan Fernandez. No. Yash Dilip Alatkar. Adarsh Prashant Naik. Sarvada Rajendra Sai. Shravani Sharad Marathi. Saran आता मोडीले Ronisha Fernandez. Meher Abdul Aga. Srishti Shashikant Punaji. I think one thing you are forgetting, you are not clapping for your colleagues. Let's keep on clapping. Let's motivate them. Srishti Shashikant Punaji. Okay, these were the top ones in 10th standard. Let's move on to higher secondary. And it's Sanika Sanjeev Dukle. She was the one who topped with 92.16% marks. Ria D'Souza. Anushka Rajesh Gaikwade. Thank you, Mr. Rohan. Next, I would like to request Dr. Pandon Paldesai to kindly do the honors of distributing the awards. And we call upon Jaldina Philomena D'Souza. Gautam. Keepana Anikrishnan. Keepana Anikrishnan. Sainan Vasudev Kundekar.
साईनंद वासुदेव पंडेकर, साईशा अनिल पेडणेकर, प्रीतम प्रवीण देसाई, प्रीतम प्रवीण देसाई, Thank you, Doctor. Next, I would like to call upon Sri Kupesh Naik to do the honors of distributing awards. Janisa and Pranani. Aditya Kailash Shuhale, Soham Narayan Divkar. You are forgetting, I will request every time. Keep on clapping, let it continue. Soham Narayan Divkar, Tanvi Shailesh Dharanguti, thank you, Mr. Kupesh. Next, I will request Madam Vaishali Sadadekar to do the honors. Rob Leon Martins, Rob Leon Martins, Mihir Manoj Choprekar, Sukanya Mayuresh Vatve, Sukanya Mayuresh Vatve, Archit alias Ame Abhijit Kamat,